हॅलो, गुड इवनींग. आयज तुमी पळयता, आमी सगळे हांगा जमलेले आसा. North and south Goa taxi युनियनाचे मेंबर आसा आमी सगळे. तर आयज आमी हांगासर प्रेजेंट रावले इतल्याच कारणाक लागून की काल डायरेक्टरान आमकां हें प्रेस ब्रिफींग दिली प्रेसाक की Goa Transport Aggregator Guidelines 25 आसा पळय, त्यो खंय चडश्या ड्रायवर्स आनी जे ऑपरेटर्स आसा तेंच्यांनी मान्य केल्यो. आमी ताका एक सांगूंक सोदता, सर, तुजे कडेन आमी बसोन एक मिटींग केल्ली जिंजर हॉटेलान. थंय आमी तुका टोटल आख्खे भुरगे आसले पळय, तितल्यांनी ओपोज केल्लो. तशेंच आनी खंय खंय तुवें घेतले, तितल्याकूय आमी ओपोज केल्लो ताका, कित्याक आमकां नाका म्हणून त्यो. कित्याक हो एक धंदो आमचे कडेन आसा पळय, तो आमकांच चलोवंक जायो, तो तुमच्या हातीन चलोवंक नाका. आनी एक तुवें सांगलें की आनीकूय तूं एप हाडटलो म्हणून, की multiple apps he will bring. आमी ताका सांगूंक सोदता, दोनूच एप आहा पळय, तेंचेच कडेन कसली झगडी जाता ती पळया. हितून मागीर तुमी कितें ब्लेम करता आमचे लोकल टॅक्सी ड्रायव्हरांक, आमी एरोगंट बीन. आमी कोण एरोगंट आसना. आमी गोंयकार केन्नाच कस्टमरा कडेन एरोगंट आसना. एरोगंट आसता ते तुमचेच ड्रायव्हर आसता, जे गोवा गोवा माल्साक गाडी चलयता, गोवा टॅक्सी एपाक चलयता ते. खातीर तूं आनीक ते मल्टिपल एप हाडपाचें हें करूं नाका. दुसरें आसा पळय, ते मल्टिपल एप आमच्या गोंयान कशेंच फिजिबल ना. तूं पळयत येता कशें तें. तुमकां हांवें फाटीं सांगलेलें एकदां की जर वाळपय गाडी गेली जाल्यार ती वाळपय 10 दीस नाल्यार 15 दीस रूम करून रावचो पडटलो ताका आनी मागीर परत येवचो पडटलो म्हणून दुसरी ट्रीप घेवन. हेंवूय आमी तुमकां सांगलेलें. तुमी आमचें कांय आयकून घेवंक सोदिना. कित्याक लागून आमकां खबर ना. तुमी आख्खें प्रायवेटायजेशन करूंक सोदता. फाटीं तुमी थोडे आसा पळय, हॉटेलां प्रायवेटायजेशन केलें. सरकाराक सांगूंक सोदता, हॉटेलां प्रायवेटायजेशन केलें थोडे तुमी, रेल्वे प्रायवेटायज केले तुमी, एअरपोर्ट प्रायवेटायज केले. आतां आमकांय लोकांक, गोंयकारांक सगल्यांक प्रायवेटायज करूंक सोदता काय कितें तुमी? आतां आमी सांगूंक सोदता तुमकां की आमी खंयचोच एपाक जॉयन जावचे ना. अजून मेरेन आमचो स्टेटमेंट तोच आसा की आमी खंयच्याच एपाक जॉयन जावचे ना. आनी जो पळय डायरेक्टर येयला न्हू, आमी रिस्पेक्ट दिता तुमकां. डायरेक्टर आमी रिस्पेक्ट दिता म्हळ्यार तुमी रिस्पेक्ट घेवंकूय शिका. आमी पळय तुका सांगलेलें न्हू, तें तुवें एकूय उलोवंक ना थंयसर प्रेसाचेर. जे पळय तुमी आमकां म्हणटा की तुमकां 340 रुपीज मेळटले कॅब एग्रिगेटर येत जाल्यार, आमकां ते 340 बीन नाका. जसो पळय धंदो गोवोरमेंटान रेट दिल्या पळय, तेच गोवोरमेंटान रेटीन आमकां चलोवन न्ही तो, दुसरो आनी कांय नाका. Okay, thank you. आमी ऑलरेडी गाडी घेताना दिता म्हणून. ना.